आमचे जाणा 24-25 जे टेक्निकल आमचे एडमिशन घेता म्हणजे इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन घेता आसतना पयलीं आमची GSET भुरगे आन्सर करताले 12th सो ते कॅन्सल करून JEE केला ते मेरीट लिस्टाचेर ते एडमिशन मेळटा आनी तेच बरोबर आमचे भुरगे JEE आन्सर करता एका मेळपा ते भाशेन IITकूय एडमिशन मेळपा सो आमचे भुरगे 12थाक जे प्रिपेर जाताय NIT एका IIT कॉन्सन्ट्रेट करताय फक्त ते एग्जामीक आनी ती एग्जाम जाता केन्ना लास्ट वीक ऑफ जानेवारी 23rd to 1st February पासून लास्ट इयर 2 टर्म चयला हांवें 2 वर्सां त्या टायमा भितर जाता ती एग्जामीक सोगटे भुरगे कॉन्सन्ट्रेट जातात कित्याक ते आन्सरान ताका ते मेरीट लिस्टार ते क्लियर जावपाक पूण आतां आमच्या बोर्डान कितें केलां गोवा बोर्ड आसा सेकंडरी आनी हायर सेकंडरी एड्युकेशन आनी 1st February 12th बोर्ड एग्जाम स्टार्ट केले 1st February स्टार्ट जाताय सो भुरगे जे आमचे NIT वो IIT प्रिपेर जाताय तेम कितें खंयच्यार कॉन्सन्ट्रेट जावपाचें बोर्ड एग्जामी जावपाचें काय JEE एग्जाम आन्सर करपाचें मेन एग्जाम फर्स्ट जाता ती फर्स्ट अटेम्प्ट जाता ते तेन्ना जाता त्या विकान सो भुरग्यांनी पयलीं आमची JEE आन्सर करपाचें तेच फाटल्यान आमची हें जावपाचें बोर्ड एग्जाम जावपाचें सो भुरगीं आतां कन्फ्यूज जातले खंयच्या एग्जामी प्रिपेर जावपाचें सो हांव मागता की ज्यो आमची बोर्ड एग्जाम आहा 12थाची ती एटलिस्ट 2 वीक फाटीं वचपाक जाय फेब्रुवारी 2 वीक कित्याक जायते स्टेटी मोस्ट ऑफ द स्टेट हांवें चयला इन्फॉर्मेशन म्हाका मेळटा ते भाशेन 3rd विकान स्टार्ट जाता बोर्ड एग्जाम JEE पयलीं जालें म्हणटरी 3rd वीक ऑफ फेब्रुवारी बोर्ड एग्जाम स्टार्ट जाता तेच भाशेन गोंयाय आतां हांव नाका आमचो चेअरमॅन आहा तो बरो मनीस जायत काम करता एड्युकेशन प्रमोट करपाक पूण आमचे भुरगे कितें आमचे भुरगे जे IIT वयताय ते लिमिटेड आहाय चड भुरग्यां मेळना हांगा सो तांकां प्रमोट जातलें जाल्यार असो कन्फ्युजन जावपाक नाका आतां हांव मागता आमचे एड्युकेशन मिनिस्टरूय आहा आमचो चीफ मिनिस्टर आहा तेणें इंटरव्यून जावपाक जाय हितून आनी अशें करून क्लॅश जावपाक शरीपणा कित्याक तेंची मायंड क्लियर आसपाक जाय आमचे IIT कोण वचपाक सोदता ते कोण NIT वचपाक सोदता ते तेमची हे एग्जाम ही जाल म्हणटरी बोर्ड एग्जाम जावपाक जाय चडशे हांवें चयल्ले आहा फाटीं आमचे भुरगे जे आमचे IIT प्रिपेर जाता न्हू ते मेन फोकस ते 3 सब्जेक्टान मॅथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री दिता ते आनी ते लँग्वेज बी आहा ते मागीर स्टडी करता ते सो आतां कितें जातलें आतां फर्स्टाचो जो फेब्रुवारी फर्स्ट लँग्वेज आहा तेमी IIT सोडपा पडली JEE एग्जाम सोडपाक एक प्रिपेर जावपा पडलें सो आख्खें वर्स ते प्रिपेर जाताय आमची JEE आन्सर करपाक पूण सडनली तें कन्फ्युजन जालां सो हांव मागता आमचे चेअरमॅना लागीं आनी तेंवूय आयकिलां जायत आमची स्कूल आहा हायर सेकंडरी स्कूल एड्युकेशन डिपार्टमेंट आमचे आमचे चेअरमॅनाक मेळ्ळें एप्रोच जालें हें पोस्टपोन कर म्हणून हे एग्जाम मातशें फाटीं व्हर म्हणून पूण हांवें आयकिलां आजून पासून चेअरमॅनान तांकां कांयच पॉझिटीव दिलें ना हे पोस्टपोन करतलो म्हणून सो हांव मागता आमचे चीफ मिनिस्टर एड्युकेशन मिनिस्टरा लागीं हे कन्सिडर करचें आनी ही एग्जाम बोर्ड एग्जामाचे एटलिस्ट 2 वीक फाटीं व्हरचे मिड फेब्रुवारी करपाच्यो म्हणजे फेब्रुवारी आमची ह्यो जेन्ना काबार जाताय 1st or 2nd February ह्यो काबार जाताय JEE ते आख्खोच तो प्रोग्राम काबार जाल म्हणटा 1-2 वीक ते भुरग्यांक दिवचे बोर्ड एग्जामी प्रिपेर जावपाक नाजाल्यार सगळें कन्फ्युजन जातलें त्या भुरग्यांक तेंची मायंड तेंची घुसतली तेंची दोनूय एग्जाम सारकी जावपाक न्हय